नमस्कार सगळ्यांक येवकार। आज 5 जानेवारी 26 आणि तुम्ही पळयता हांगासरले वॉटर पायपलायन लिकेज जावन सगळें उदक पिवपाचें उदक व्हांवून थेट गटारांत वता। आमी आसात सांतिनेज वाठारांतल्या कामत आर्केड सोसायटी बिल्डिंगेच्या मुखार आनी मोक्ष क्रेमेटोरियमाच्या ओपोजीट। थळाव्यांच्या म्हणण्यानुसार ही उदकाची नासाडी जवळ जवळ गेले 2 म्हयन्यां सावन सुरू आसा आनी हांगासरल्या लोकांनी हाका स्मार्ट सिटीच्या कामगारांक जबाबदार धरल्या। नमस्कार, आतांच तुम्ही पळयलो व्हिडिओ 6 जानेवारीक सोशल मिडियाचेर प्रसिद्ध जालो आनी आज 8 जानेवारी तुमच्या मुखार आसा हांगासरलो 2 म्हयन्यां सावन सतायतालो उदकाची नासाडी करपी प्रश्न सुटावो जाल्लो आसा आनी आतां हें फोंडकूल पुरोवपाचें काम सुरू आसा अशें सोशल मिडियाचेर झळकल्या उपरांत रोखडेंच कामाक गती मेळटा अशें हें आनीक एक उदाहरण आमी तुमकां दाखयलें। तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं।